मडगांवच्या एसजीपीडीए नुस्त्या मार्केटा कुशीक आशिल्ल्या गटारांची सामकी अवतिकाय जाल्या. हळशिकावण्या उदकान गटार पुराय भरिल्ल्यान ताचो घाणयारो वास गिरायकांक येता आनी ते बोवाळ मारतात. सोपो कर घेवपी कंत्राटदार वेळीर सोपो वसुली करता, मात नितळसाणेची कामां करपाचें कांयच कानामनार घेना म्हूण नुस्तें विक्रेत्यांनी कागाळ केल्या. घाणयारो वास आयिल्ल्यान गिरायक येना, देखून गिरायक ना जाल्यार आमी करचें तरी कितें अशे प्रश्नूय तांणी उप्रासल्यात. आमी क्लिनींग करताय न्हू नुस्त्याक, तांकां इतले पाट सांगलें क्लीन कर म्हूण. एका आतां 2 वीक जाले ते सांगपा लागले, ते केशे कॅब दोनाय. आमी डेस्पिटीन गेल्ली, सरान सांगिलां आमकां चोर भायर सरतालो, चोर मेळो दिसतोय. आपूण सांगत म्हूण सांगलां, पूण तितलो टायम थेंगेलो एक्शन घेत म्हूण सांगिलां सरान, पूण तितलो टायम आतां येवन ते सोय ना. हें सोय थंय कितें केलें तें हें सोय. लोक येयलो ना गिराक म्हणटा घाण मारता. कितें कितें करताय तुमी? घाण मारता तुमी, एक्शन घेनाय तुमी. हॉस्पिटल वचून सांगना काय जाताय गिरायक येवन. आनी ते सर कितून ते आमी गिरायक ना काय ना, सारकें वास मात म्हणटा थिंगा येवपाचें अशें म्हणटा गिरायक. सगळीं हिंस जाल्यार निवळ करता. आमी तांकां सांगताय निवळ कराय निवळ कराय म्हणून, पूण ते आयज येतले फाल्यां करतले फाल्यां करतले पर करतले म्हणटाय, पूण ते निवळ करनाय. ते सगळे गटाराक कीड पड आमी ताका सांगताय, पूण ते निवळ करनाय. आमी आमगे पयशां फिनेल बीन आनी आमी मारताय. पयलीं आसलो तेन्ना फिनेल बीन घाताले आनी आतां आयले न्हू येयले पावणे न्हू गेलो ते सारकें क्लीन करना. ते सांगताय टिकेट घेताय वयताय, आमी आमगे पोस्ट दिताय, पूण 2 दीस जाले आमकां टिकेट दिना. कित्याक आमचे निवळ काय करना, सगळे गटाराक चिखल जाला, वास मारता, कस्टमर एक बोवाळ मारताय.